मोगाळा बाप्पा सर्ग आणि संसाराच्या धनिया बाप्पा रायांच्या राया रत्नांच्या रत्नारा तुवें आमच्या वेळी दाखयलेल्या त्या अपार काकुळती बसो बाप्पा तुका आमी काळज सांगता हांव तुका अर्गां दिता वय बाप्पा आमकां जिवीत लाभच्या खातीर एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय आनी तुवें आपलो मोग आमच्या काळजांनी उदंड मापान ओतलोय दाराळ मापान ओतलोय बाप्पा ह्या तुज्या वर्त्या मोगा पासून बाप्पा तुका हांव काळज सांगता हांव अर्गां दिता वय बाप्पा व्हडवीक पदवी वैभव प्रताप महिमा राजवडकी सगळीं तुजी सावन आसा बाप्पा त्या पासत हांव तुका अर्गां दिता आनी जें कितें पृथ्वीर आसा आनी जें कितें सर्गार आसा बाप्पा तें सगळें तुजें सावन आसा आमच्या म्हणलें कांयच ना बाप्पा त्या पासत हांव तुका अर्गां दिता बाप्पा बाप्पा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या उतरां मुखांत्र तुज्या पुता मुखांत्र तुजी वळख तुवें आमकां करून दिलाय आनी तुज्या उतरां मुखांत्र तूं आजुनूय आमच्या लागीं उलोवनूच आसाय बाप्पा त्या पासत हांव तुका अर्गां दिता तितलेंच न्हय बाप्पा प्रत्येक राणायचो नवो दीस बगी दीस पळोवच्या बाग आमकां सगळ्यांक कितें तुवें फावो केलें हांगा असल्या हर एकल्यांक आमच्या पैणार आमकां राखच्या खातीर आमच्या मुखल्यान तुज्या दुतांक तुवें दंड बरी भद्रती तुवें दिवन हर एकल्यांक सुरक्षीत तरेन तुवें आमकां आपोवन हाडल्या खातीर बाप्पा तुका काळज सांगता हांव आमी तुका अर्गां दिता बाप्पा बाप्पा हो वेळ जावन आसा बाप्पा तुजें उतार आयकोवचें वय बाप्पा तुजें उतार कितलें पवित्र कितलें परिशुद्ध कितलें नितळ तें जावन आसा त्या उतरां मुखांत्र आज तूं आमकां धुवन काडताय भेंडताय नितळ करताय पवित्र करताय हेंच उतार ह्या वेळा आमी तुजीं भुरगीं बाप्पा हेंच उतार आयकोंक येता आसतना ह्या वेळा बाप्पा आमचें मन आमकां कसलीच अडकळ येनाशें ह्या वेळा बाप्पा आमचें मन आमचें काळीज येस तुज्या उतरां थंय तें ओड बाप्पा ह्या बाप्पा संवसाराक आमी ओडिनाशें ह्या वेळा आयकल्लें हर एक उतार बाप्पा वय तें स्विकार करून आमच्या काळजांत बाळगून दवरूंक बाप्पा त्याच तुज्या पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान बर बाप्पा जें कितें हांवें उलयलें म्हजें ओंठ म्हजें तोंड हें म्हजी जीब बाप्पा सदांच तुजें उतार तुजे विरोध कितेंच उलयनासतना नासतना तुज्या उतरांत जें कितें आसा तें मात उलोवंक बाप्पा त्याच तुज्या पवित्रात्म्याच्या प्रेरणान तूं प्रेरीत कर म्हण तुज्या लागीं मागता बाप्पा हें मागणें करता बाप्पा तुजें एकलच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 भावा रिक्सानान ऑर्डर सांगलें न्ही आमकां पवित्रात्म्यान कितें केलां की सोडयलां बांदून गेलां की ना आमकां पवित्र आत्म्यान सोडयलां मोगोचें आमी फ्री जाल्या न्ही आमकां सुटका मेळ्ळां देखून सुटका मेळ्ळ्या उपरांत आमच्या कुशे प्रकार आमी जियोवचें गी आमकां जाय जाल्ल्या बरें आमी जियोवचें गी ना आमकां सोडयलां वय मोगोचें पूण आमकां कितें करता देवाचें उतार आमकां देवाचें उतार आमकां सगळें शिकयता गी ना देवाचें उतार आमकां सगळें शिकयता वडल भावानी सांगलें आमचें सगळें देवाचें उतार आमच्या दोळ्या मुखार तें दवरता आमी खंयचें विसी जाय म्हूण देवाचें उतारच आमकां सांगता कळटा गी ना आमकां एका काळार आमकां कळीत नासलें न्ही खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणून एका काळार आमकां कळीत नासलें आतां पूण आतां देवाचें उतार आमी आयकल्या उपरांत आमकां कळटा मोगोचें कित्याक देवाचें देखूनच आमच्या दोळ्या मुखार देवाचें उतार वाचता आसतना आमकां जायतें दवरलां वडल भावानी सांगलें मरण आनी जिवीत आतां आमच्या मुखार आसा आमी खंयचें विस्तांव जिवीत आमी विस्तांव फोटो आनी सत आमच्या मुखार आसा खंयचें आमी विस्तांव आनी कितें आसा काळोख आनी उजवाड आमच्या मुखार आसा आमी खंयचें विस्तांव उदक आनी उजो आमच्या मुखार आसा आनी कितें आमी विस्तांव आनी कितें आसा सांगा तुमकां म्हणजे बरें कळीत आसा आनी कितें आसा मरण आनी जिवीत आमच्या मुखार आसा पळया आनी आशिर्वाद आनी शिराप आमच्या मुखार आसा आमी कितें विस्तांव तें एक गी सांगून सोडा आशिर्वाद दुसरें कांय नाका आमकां आशिर्वाद एक गी मेळोवन दी न्ही तें आशिर्वाद म्हणटा आसतना आमी तयार आसा ना मोगोचें न्हू पोरलो लास्ट शेनवाराचे बाबा रिक्सानान सांगलें न्ही सत्राय आमकां नाका सत्राय आमकां बेश्टवणी आमकां नाका सत्राय आमकां नाका आशिर्वाद आमकां जाय कांय मोन दुखोवंक नजो कांय आमकां दुखोवंक नजो आशिर्वाद आमकां जाय मोगोचें न्हू ना देवाचें उतार आशिर्वाद दिवच्या पयलें आमकां सत्राय दिता मोगोचें न्हू आमकां बेश्टयता ताच्या उतरां मुखांत्र देव ओडो सांगिल्ल्या बरी देव आमकां प्रेशर करिना दबाव घालिना तुवें करीजस धामून दोन दोरी घालून हें करीजस म्हणून आमकां करता गे देव ना देखूनच आमकां सोडयलां सुटका दिला फ्री सोडलां विसवण मात्र आमची मोगोचें न्हू विसवण कोणाची आमची देखून देवाचें उतर सांगता न्ही लुकाच्या पुस्तकांत वाचूंक वाचचें नाका आमी आयकलां तें जायते पटी न्ही तुमचेर सत्रायसो दोळो दवरा आज हांवें म्हजेरच सत्रायसो दोळो दवरूंक आसा पळय सत्राय हर एक कडेन आमकां देवाचें उतर सत्राय दिता मोगोचें न्हू कित्याक देव आमचो मोग करता देखून देव एकच पटी आमकां नाश करिना सत्राय दिता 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 तो आमकां कित्याक आमी कोणी नाश जावन असो मोगाचें न्हू देखून तुमचेरच सत्रायसो दोळो दवरा पेस्तां मारच्यांत हामाल पिवण्यांत तुमी तुमच्या जिन्याची राटावळ तुमी तातूंत मेतेर जावचें न्हय कित्याक मुखार आमकां तो पास तो आमकां पास मांडून दवरला देवान देखून पयलें सत्राय दिता तें जावन आमी
भायर येयी सुटास येयी म्हूण जायते कडेन आमकां सत्राय देखून देवान दिल्ली मोगाच्यान सत्राय आमी कितें करूंक आसा ती स्विकार करूंक आसा मोगाच्यान बेश्टयतना आमचें धैर्य आमी सांडचें न्हय देव करता सगळें म्हज्या बऱ्याक तुज्या बऱ्याक करता देवाक हांवें आनी तुवें कोणी नासवचें बिलकुल मन ना तो प्रसन्न जायना म्हणटा देवाचें उतर कोटो मनीस ताच्या दोळ्या मुखार नासवचें देवा प्रसन्न ना कित्याक देवान म्हाका आनी तुका हर एकल्यांक रचलां ताच्या आमार जिविता खातीर मोगाचें सस्नीक जिविता खातीर तें देवाचें सस्नीक कोणें जिवचें ससनाक देवान जिवचें आस तें जिवीत देव म्हाका आनी तुका दिवंक कशें व्हरता मोगाचें कोणाय ते यमकोणाच्या उजांत कोणीय वचोंक नजो तातूंत तुजो खावपी किडो तें आमकां तें नाका म्हणटा तें आमकां तयार करून दवरना खंय तें कोणाक तयार करून दवरलां खंय देखूनच देव आशेता मोगाचें देखून देवाच्या उतारा वाचता आसतना मोगाचें आमकां पवित्र पुस्तक वाचता आसतना कितली सत्राय आमकां मेळटा मोगाचें एका काळार सत्राय आमकां कळीत नासतना आमी चुकोवन पडल्या पूण आतां एक आमी वाचता आसतना आमकां देवान कितलें बरें करून आमकां कितलें सिस्टमॅटीक देवान आमकां सत्राय दिवनूच देव आमच्या मुखार आयला देखून आमकां आतां कितें जाय आतां आशिर्वाद जाय की शिराप जाय आशिर्वाद कितलो व्हडल्यान सांगता पळय आमकां आशिर्वाद तर आशिर्वाद हो खंय मेळटा आशिर्वाद म्हणलें कितें बार आसा व्हडलें आमी आयकलां न्ही आतां इल्ले आशिर्वाद आसून बारा भितर वचून आमी बसल्यार आशिर्वाद म्हणल्यार आमकां इल्लो आशिर्वाद मेळटा कितें आशिर्वाद ते नांव आसा वय हांगा आशिर्वाद आसा दिसता आशिर्वाद मेळोंक पुरो कितें इल्लेशे वेळ तुका टेम्पररी आनी तें आशिर्वाद काणून आयल्यार घरा सगळ्यां कितें जाता तो उसांबळत तूं मागीर न्ही पळया आनी आतां आनी खंयचे आशिर्वाद आसा तर घरांनी बरय येतात आशिर्वाद म्हण त्या घरांत वचून इल्ले 5 मिनटां आमी रावया म्हणून आशिर्वाद काणून या वेळार त्या घरांत आशिर्वाद आसा गे ना झगडी आयकतात बडा बडा डब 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 ना आशिर्वाद ना मोगाचें न्हू आनी खंय बस्सार बस्सेक आशिर्वाद म्हणलें बस आसा आतां त्या बस्सार गेल्यार आमकां आशिर्वाद मेळत गी ना जायती बस्सां आयली आशिर्वाद म्हणलें बस येवना इल्लो आशिर्वाद काणून त्या बस्सार रावन येता म्हण मेळत गे आमकां आशिर्वाद ना मेळना मगो जायतीं फ्लॅटां आसात आशिर्वाद फ्लॅटां त्या फ्लॅटांनी वचून आमकां रावल्यार आशिर्वाद मेळना आतां पळया आतां इल्ल्या तेंपान पाद्र्या आमकां बेदमेंताचें सुरू जाता न्ही आतां केदाळा खरेंच जावच्या पयलें घर बेदमें सुरू जाता गे ना पाद्र्या एक पटी ब्लेस करून वचून दी घरा आमच्या एक बेसांव कितें करना आदमेंत शेणवून वचोवन दी म्हूण त्या दाळा म्हणी आशिर्वाद मेळत गे मेळटा गे खंयचें घर ब्लेस जायचें तें घर गी हें घर हें घर ब्लेस जायचें मोगाचें देखूनच हें आशिर्वाद खंय तावन येता कशें आमकां हें आशिर्वाद मेळटा आमी कितें करीत देवान आमच्या मुखार कितें दवरलां आज म्हजी आनी तुजी विसवण कितें जायचें आज देवाचें उतारच आमकां सांगता आमी कितें विसिचो देखूनच व्हडलो सांगलें देव दबाव घालिना प्रेशर घालिना वत्ताय करिना ना देव दवरता सगळें आमच्या मुखार मोबायल आसा मोबायलांत जाय जाल्यार नाका जाल्लें आसा जाय जाल्लें आसा तुका सोडलां तें फ्री तूं पळय तुजी विसवण कशें आसा जें मोबायलान बरें आसा वायट आसा की ना बरें आसा वायटी आसा मोगाचें देखूनच आमी देवाच्या भुरग्यांनी आमी कितें करूंक आसा आमी विश्वासी देवाक वळखली एका काळार देवाची वळख नासतना कितें सगळें आमी पळोवन आसलें पूण एक पटी देवाची वळख जाल्या उपरांत हांवें आनी तुवें कितें विसोवंक आसा बरें आमी विसोवंक आसा मोगाचें देखूनच आज पळया देवान म्हजे मुखार तुज्या मुखार आमच्या मुखार कितें दवरलां आमी पळया देवाच्या उतरां मुखांत द्वितीय नियम आमी काडया अध्याय 11 ओळ 20 आनी 6 डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 11 वर्स 26 पळया हांव आज तुमचे मुखार आशिर्वाद आनी शिराप दवरतां अळे पळया देवान 2 संगती आज आमच्या मुखार दवरल्यात मोगाचें आशिर्वाद आनी शिराप मोगाचें पळया खंयच्याय बुकांत आमकां खरो आशिर्वाद बरयल्लो आसा गे खंयच्याय पुस्तकांत आमी जायते बूक वाचता जायते न्ही बरे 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 थोडे बूक आसात खंयच्याय पुस्तकांत खरो आशिर्वाद आसा म्हणलो बूक आसा गे ना मोगाचें खंयच्यानय ना आशिर्वाद आसो ह्या बुकांत ह्या सगळें आसा मोगाचें चिंती आतां पावलां सांगलें बरी न्ही आकाशी जावं भुमी जावं देव म्हणलेले जायते आसात सोमी म्हणलेले जायते आसात पूण हे देव आमकां आशिर्वाद दिवंक शकतात गे वो सोमी आमकां आशिर्वाद दिवंक शकतात गे ना मोगाचें आमकां आशिर्वाद दिवंक शकना जावं पुरो खंयची मूर्ती जावं दी खंयच्योय इमाजी जावं दी खंयचेय परके देव जावं दी कुड्डे देव जावं दी हे आमकां तारण दिवंक शकतात गे ना मोगाचें आमकां बरें करूंक शकतात गे ना आमकां आशिर्वाद दिवंक शकतात गे ना तांचे लागीं आशिर्वाद आसल्यार न्ही तांणी दिवचें न्ही देखूनच हाच्या फाटल्यान आमी येता तर मोगाचें हाच्या फाटल्यान येता तर आमकां कश्टच
पूण सुकोवन आमी ताच्या फाटल्यान आमी येता तर आमकां कितें कश्टच तयार आसा. देवाचे उतार सांगता न्ही, परक्या फाटल्यान येतले आपले कश्ट ते वाडयतात म्हणटा. देखून ताच्या फाटल्यान येतले कश्ट ते वाडयतात मोगाचे न्हू. ती धरची आमी वांकडी वाट जावन आसा. देखून देवाक ते सोसूंक जायना. देखून ती आमची वांकडी पळया देवाचे उतार कितें सांगता. वांकडी वाट धरतल्यांक देवाचे उतार कितें सांगता पळया. डिट्रॉनमी चॅप्टर 30 वर्स 17 to 18. डिट्रॉनमी द्वितीय नियम अध्याय 30 ओळ 17 आणि 18. पूण तुजें काळीस वांकडी वाट धरीत जाल्यार आनी तूं आयकना जाशी जाल्यार आनी ताळणेक सांबाळून हेर देवा मुखार सरपटोवन तांची पुजा करशी जाल्यार आज हांव तुमकां सांगता तुमचो सत्यनाश जातलो. पळया मोगाचे न्हू, हांगा देव आपल्या इस्रायल प्रजेक सांगता काली नास न्हय खंय कितें सांगतलो खंय सत्यानाश जातलो म्हूण देव आपल्या प्रजेक सांगता. तुजे उतार पाळिना जाल्यार म्हजे उपादेश तुवें आयकना जाल्यार सत्यानाश जातलो म्हूण. तितलेंच न्ही पळया देवाचे उतार कितें सांगता. आनी तुमी कितें मागून घेतल्यात खंय. डिट्रॉनमी 11:28 सांगता. द्वितीय नियम अध्याय 11 ओळ 20 आणि 8 कितें सांगता पळया. सर्वेस्परा तुमच्या देवाचे उपादेश पाळिनासतना रावशात जाल्यार आनी हांवें आज दाखयली वाट सोडून तुमकां येदोळ वळख नासलेल्या देवा फाटल्यान वेशात जाल्यार शिराप. पळया देवाचे उतार कितें सांगता. उपादेश पाळिनासतना रावल्यारी शिराप न्ही. परक्या देवा फाटल्यान गेल्यारी शिराप. तर आशिर्वाद खंय आसा पळया. तातूंच आमी वाचया देवाचे उतार कितें सांगता पळया. 20 आणि 7 ओळ वाच. 27. हांव आज तुमकां शिकयता ते सर्वेस्परा तुमच्या देवाचे उपादेश तुमी पाळशात जाल्यार आशिर्वाद. पळया मोगाचे देवाचे उपादेश तुमी पाळशात जाल्यार तुमकां कितें आशिर्वाद. देखून कोणे वस्ती रितीर करूंक ना मोगाचे न्हू. देवाचे उपादेश तुमकां कळीत आसात गी ना. आज कळीत आसात गी ना. कळीत आसात गी ना. पळया मोगाचे देखून कोणे वस्ती रितीर करूंक ना. वस्ती रितीर करा. गुंडाय आनी देवाच्या उपादेशा मुखांत तातूंत गुंडाय शिकोवण आसा. देखून तुमकां सारकें तें कळटलें कितें करी जाय कितें करूं नजो कितें करी सगळें देवाचे उपादेश आमकां त्या गुंडायन तें शिकोवन आसा मोगाचे. आमी जायते जाण मागीर जोडटा. तर आशिर्वाद आमकां केदाळा मेळटा. देवाचे उतार आयकल्ल्या वेळार देवाचे उपादेश आमी पाळिल्ल्या वेळार मोगाचे न्हू. जेन्ना हांव आनी तूं देवाचे उतार आमी आयकता या ताचे आदेश ताचे कितें आमकां दिलां ते उपादेश जावंक पुरो ते आमी पाळिल्ल्या वेळार मोगाचे न्हू ताका आमी विधी जावन आमी चलता मोगाचे न्हू. ताका आमी कितें जाता हांव आनी तूं ताका विधेय जाता मोगाचे न्हू. जेन्ना हांव आनी तूं ताका विधेय जाता तेन्ना मोगाचे न्हू देवाचो आशिर्वाद आमकां तयार आसा आमकां राखून आसा मोगाचे न्हू. जेन्ना हांव आनी विधेयपणा खातीर आशिर्वाद आमकां कितले वाचूंक मेळटा पवित्र पुस्तकान. देखून हांव आनी तूं केन्ना ताका आमी विधेय जावन चलता त्या विधेयपणा खातीर देव म्हजेर तुजेर आमचेर हर एकल्यांचेर आशिर्वाद वत्ता गे ना. खंडीत तो वत्ता मोगाचे न्हू. पळया कसले आशिर्वाद इस्रायल प्रजेच्या देवान वतले. पळया कितें सांगता पळया देव. आमी काडया द्वितीय नियम अध्याय 20 आणि 8 ओळ 1 तावन मुखार आमी वाचून या. एक डिट्रॉनमी चॅप्टर 28:1. तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता ते सर उपादेश सत्रायन पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुजो देव तुका संवसाराच्या सर राष्ट्रां वयर उबारतलो. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर तूं आयकशी जाल्यार हे सर आशिर्वाद तुजेर पडटले. पळया मोगाचे न्हू सर्वेस्पराचें हें उतार तूं आयकशी जाल्यार देखून देवाचें उतर पयलें आमकां सांगता मोगाचे. आमी कितें करूं आयकल्यार मात्र तें आमी पाळोवंक जाता नाजाल्यार पाळोवंक जाता गे ना. हांगा येवन आमी दोनी कान बंद करून आमी येता. तुका पाळी जाय जाल्यार तुवें आयकलें गे ना. तुवें आयका जाय गे नाका. तुवें कांय आयकूंक ना. कान बंद केलाय मौन खंय खंय दवरल्यार आज कालें सांगिल्लें म्हळ्यार तुज्या कानांत तशें ना. देखून पयलें आमकां आयकोवचें कान जाय. हर एक देवाचें उतार आमकां आयकोवचें कान आयकल्या वरवीं मात्र तें आमकां पाळोवंक जातात मोगाचें. हे उपादेश आमी पाळोवंक आसात गे ना. जायते जाणां चिंता पासून पुरो हे तांकां दिल्ले सुदेवांक दिल्ले इस्रायल प्रजेक दिल्ले आमकां जेजून दिल्ले दोनूच उपादेश. तूं तुज्या सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या सक्तीन सगळ्या तुज्या मनान तुज्या देवाचो मोग कर आनी तुजो करताय तशेंच तुज्या पेलाचो मोग कर. आनी जेजून तेंय न्ही आनी उपरांत कसो उपादेश केलो तुज्या तूं करताय तशेंच तुज्या पेलाचोय मोग कर म्हणून आमकां न्ही तांकां इस्रायल प्रजेक आमी इस्रायल गी ना. पावलो कितें सांगता तूं करताय तुज्या पेलाचो मोग कर म्हळ्यार तो सांगता. पळय आमी कितें म्हणटा वाचया पळया. सगळ्या उपादेशान आटापोवन आसात खंय सगळे आदेश तांतूं आटापोवन आसात खंय. रोमन चॅप्टर 13 वर्स 8 to 10 रोमाघरांक बरयल्ल्या पत्रांत
अध्याय 13 मागीर हांगा पाटये रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 8 to 10. एकमेकाचो मोग करचो, ह्या एक रिणा भायर कोणायच्या कसल्याय रिणान तुमी राव नाका. पळय देवाचे उतार सांगता एकामेकाचो मोग करचो मोगाचे न्हू, ह्या एका रिणा भायर कसल्याच रिणान तुमी रावा नाका म्हणटा. आज देवाचे उतार आमकां सांगता जायत्या रिणांत आमी आसा, पूण विश्वासी म्हणलेली आमी, भावार्थी म्हणलेली आमी, आज आमकां भावार्थान देवच सगळें आमकां दिता मोगाचे न्हू. आमकां खंयचेय रीण काडीचें सांगता देवाचे उतार सांगता. भावार्थ्यांक सोडून घालता गी, ताचेर भावार्थ दवरल्यार देव सोडून घालता गी ना. खंयच्याय रिणान पडूंक तुका दिना. तुजें रीण आसल्यार तो कितें करता, फारी करिता मोगाचे न्हू. जें कितें तुमी भावार्थान मागता तें सगळें तुमकां मेळटलें. खंयची ना खंयची तो वाट उक्ती करता मोगाचे न्हू. भावार्थ आसलेल्यांक तो खंडीत कितेंय वाट बंद करिना. देखून ह्या एका रिणा भायर तुमी खंयचेय आसूं नजो म्हणटा. कित्याक पेल्यासो मोग करतलो सगळे नियमशास्त्र पाळता. पळया मोगाचे न्हू, पेल्यासो मोग करतलो कितें करता काय सगळे नियमशास्त्र पाळता म्हणटा. देखून देवाचे उतार सांगता न्ही एकामेकांक मान दिवच्यान एका पयलो एकलो पयलो जाया म्हणटा देवाचें उतार. आतां नवी वळ प्रद्वार. प्रद्वार करिनाका, पाटये परतून परतून पाटये तेंत प्रद्वार करिनाका, जिवेशी मारिनाका, सोरिनाका, पेल्याच्या वस्तूंची आशा करिनाका. हे आनी हेर खंयचेय उपादेश आसात जाल्यार तुजो करताय तसो तुज्या पेल्याचोय मोग कर. पळय खंयचेय आनी उपादेश आसा जाल्यार तुजो करताय तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या एक आदेशान ते समेस्त आटापल्यात. पळय ह्या एका आदेशान ते कितें जाल्यात काय समेस्त आटापल्यात म्हणटा. मुखार मोग पेल्याक कसलेंच वायट करिना. देखून माया मोगान तसा नियमशास्त्राची संपूर्णता. पळया मोगू हे कितलें बरें उतार. पळया मोगू पेल्याक कसलेंच वायट करिना म्हणटा मोगाचे न्हू. पळया मोगाक आसली ती सकत मोगा विशय आमकां कितलें आयकोंक मेळटा. कित्याक देव म्हळ्यारच मोग मोगाचे न्हू. मोगान ते कितले गूण आटापून आसात. मोग सोसनीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, मोग अन्यायान बरिना. हेरांक कशें पळोवन ताका अन्याय जाल्लो पळोवन मोग संतोश पावना. तो खंतींत आसलो पळोवन मोग तुका संतोश पावना. पळया मोगान कितलें आटापूस सगळें सोसून व्हरता, सगळें सांबाळटा, मोग सगळें बरों वचता म्हणटा. पळया मोगाक आसली सकत पळया कितेंय जायना जाल्यार तूं मोगांत कर जाता गी ना. आमची हर एक कामां आज हांवें आनी तुवें मोगान करूंक जाय म्हणटा देवाचें उतार. कशें करूंक आसा मोगान तें करूंक आसा. जेजून देवानी जेजून सांगिल्लें न्ही जो कोण म्हजें उतार पाळटा आनी म्हजें उपादेश पाळटल्यांक तांकां 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो मोगाचे न्हू. खंडीत कोण तो देवाचो काळजांत मोग करता मोगाचे न्हू. खंडीत देवाचे उतार तो पाळटा गी ना. खंडीत तो पाळटा मोगाचे न्हू. तो खंयच्याय पुणशेताक तो वचना. खंयच्याय थंय वचून नव्यान करिना, तेंचें आराधन करिना, त्या मुर्तीक सरपडना, खंयचेय नमस्कार तो करिना मोगाचे न्हू. खंयच्या पुणशेताक तो धावना. देवाचो करून मोग करतलो. कित्याक ताका देवाचें उतार कळीत आसा हांवें एकलेच देवाचो मोग करी जाय. दुसऱ्या देवांक परक्या देवाच्या फाटल्यान हांवें धांवचें न्हय. कोणाची स्तुती करची न्हय मोगाचे न्हू. खरो मोग करतलो खंयच्याय की धरिना. एकल्याक खऱ्या देवाक तो धरता आनी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक शिवाय कोणाय की तो नमस्कार करूंक वचना. कोणाय की तो खंयची नोवेना गिवाना खंयची तो करूंक वचना मोगाचे न्हू. कित्याक देवाचे उपादेश तो पाळटा म्हणटा मोगाचे न्हू. पळया तर आतां पाळटल्यांक आशिर्वाद म्हणटा न्ही देवाचें उतर. तर कसलो आशिर्वाद देवान तांचेर वतलो पळया. देव आतां कितें सांगता पाटया आतां. डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 3 मुखारतान वाचया. आशिर्वाद जातलोय. आशिर्वादीत जातलोय तूं शहरांत. आशिर्वाद जातलोय तूं शहरांत. आशिर्वादीत जातलोय तूं गांवांत. आशिर्वादीत जातलें तुजें कुडीचें फळ, तुज्या शेतांतलें पीक, तुज्या गोरवां पासरांची वस्त्रां. पळया गोरवां पासरांची वस्त्रां. तुज्या हिंडांची बकऱ्या पिलां. आशिर्वादीत जातलें तुजें दालें आनी तुजें पीठ मळपाचें आयदान. आशिर्वादीत तूं भितर सरतना, आशिर्वादीत तूं भायर सरतना. पळया आशिर्वादीत तूं भितर सरतना, आशिर्वादीत तूं भायर सरतना. खंयचेंय काम हाती घेतलें तुका आशिर्वादच. तुजे विरोध उठलेल्या तुज्या दुस्मानाक सर्वस्पोट सोलवेतलो आनी तांकां तुजे अधीन करतलो. पळया तुजे विरोध कोणी उठतात दुस्मान तांकां कोण सलवयतलो काय सर्वेस्पोर सलवयतलो म्हणटा. हाका दावीद रायस एक बरो दाखलो न्ही. पळया दावीद रायाचेर सर्वेस्पोराचो आशिर्वाद आसलो गी ना. सर्वेस्पोराचो आशिर्वाद आसलो मोगाचे न्हू. पळया इतली झुजां तो झुजला. एकय झूज तो सलवा लागी ना. खंयचीय झूज तो सलवंक ना. कित्याक कोणाचो आशिर्वाद ताचेर आसलो
देवाचो सर्वेस्पराचो आशिर्वाद ताचेर आसलो मोगाचें देव सदांच ताच्या सांगाता आसतलो देखूनच तो म्हणटा म्हज्या दुस्मानांत हांव तो अर्गां दिता देवाक सावलात हांव तुवें म्हाका राखलाय म्हज्या दुस्मानांत हांव तुवें म्हाका राखलाय देखून तो देवाक अर्गां दिता आनी अर्गां दितना पळया तो कितें म्हणटा तें अर्गां गितान तो कितें बरयता पळया आमी वाचया सामुएलाचें दुसरें पुस्तक अध्याय 22वी ओळ 30 आनी 8 तावन 40 आनी 2 आमी पर्यंत वाचया सेकंड सामुएल चॅप्टर 22 वर्स 38 to 42 पर्यंत आमी वाचया हांव म्हज्या दुस्मनाची पाट धरून गेलो पळया हांव म्हज्या दुस्मनाची पाट धरून गेलो दुस्मान ताची पाट धरून येवना तो दुस्मनाची पाट धरून गेलो आनी हांवें तांचो नाश केलो तांचो संहार केल्या शिवाय हांव परतलो ना तांचो संहार केल्ल्या शिवाय हांव फाटीं परतलो ना हांवें तांकां धरणी कापटिले आनी ते उठले ना म्हज्या पांयां तळा ते पडले कित्याक कोणाचो आशिर्वाद ताचेर आसलो सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आसलो मुखार झुजाक तुवें म्हाका सक्तेचो कमर बांदलोय म्हज्या विरोध्यांक म्हजे पोंदा बागयले म्हज्या दुस्मनांक म्हजे मुखार धांवडयले म्हजो द्वेश करतलेसो हांवें नाश केलो पळया म्हज्या दुस्मनाक म्हजे मुखार धांवडयले मोगाचें देखून आज आमकां कोणी दुस्मान आसा जाल्यार आमी धांवडोवचें ताका आमी धांवडोवचें ताका नाका आमी ताचेर हात उबरावचो नाका मोगाचें ताचें फारीकपण आमी काडूचें नाका खंयचोय दुस्मान तो आसूं दी आमी ताका कांय बादाक करचें नाका देखून आमी शांत रावया देखून आमी वचून ताका तापाड मारचें नाका आमी ताका वचून कानसुलाक वाजोवचें नाका कोण वाजयता कानसुलाक पळया देवाचें उतार कितें सांगता किर्तन 3 ओळ 7 आनी 8 कितें सांगता पळया साम चॅप्टर 3 वर्स 7 to 8 उठ सर्वेस्परा उठ सर्वेस्परा म्हाका निवार म्हज्या देवा तूं म्हज्या दुस्मनाच्या कानसुलाक वाजयताय कोण वाजयता काय सर्वेस्परच दुस्मनाच्या कानसुलाक तो वाजयता देखून आमी कानसुलाक वाजोवचें नाका मोगाचें आमी फारीकपण घेवचें नाका जावंक पुरो आमकां तो दुस्मान बघता ताका सोडना एक दीस कितें करता पळय ना देवाच्या भुरग्यांक तें नासलें चिंताप सयत येवंक नजो हांव शांत रावता कित्याक फारीकपण कोण काण घेता सर्वेस्पोर कोण घेता त्या वेळार फावो त्या वेळार खंयचो वेळ तो येता त्या वेळार देवान सगळें तयार करन दवरला मोगाचें कशें ताका दिचें म्हण देखून आमी मुखार गेलो तो सांगता तुमचो कर तुमचो पळय सगळें सोलोवन म्हण हांव देव कितें करता उगेत रावून पळयता केदाळ कितें जाता सगळें उसांबळ जाता की ना देखून ताच्या हातान गेल्यार तोच सगळें पळयता आमकां बघता इल्लें थोडो जाता देव कितें म्हळ्यार देव करता मात इल्लें आमी चिंता अर्जंट जायचें आमकां न्ही अर्जंट नाका आमी देव केल्यार कितें करता वेळार टायमार सगळें त्या वेळार ते तो करता मोगाचें देखून आमी कांय करचें न्हय मोगाचें न्हू देखूनच पळया देखूनच ताचे वरवीं ताचे विरोध उठलेल्या दुस्मानाक देवच ताचे विरोध झुजलो म्हणटा आतां पाटये 8वी ओळ परतून तीन पाटये तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हातीन घेतिल्ल्या सर कामांचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालतलो पळया सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालतलो सर्वेस्पोर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचे उपदेश पाळशी जाल्यार तूं तुज्या सर्वेस्परा देवाचे उपदेश पाळशी जाल्यार आनी ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार पळया ताच्या वाटांनी ताणें सांगिल्ल्या वाटांनी तूं चलशी जाल्यार आपणे सपूत घेवन तुका बसायले प्रमाणे सर्वेस्पोर तुका आपणाकच समर्पित केल्ली एक पर्ज करून घेतलो वय मोगाचें खंडीत तो खेदाळ सापूत घालून तो बसयता खंडीत मोगाचें देव दिता म्हळ्या उपरांत कितें करता दिताच मोगाचें आशिर्वाद म्हळ्या उपरांत आशिर्वादच कित्याक दिल्लें उतार देव फाटीं काडिना म्हणटा एक पटी देवान सापूत घालून दिवन सांगलां दिल्लें उतार देव फाटीं काडिना मोगाचें दिता म्हळ्या उपरांत तो खंडीत दिता आतां 10वी ओळ तेदना संवसाराची सर राष्ट्रां सर्वेस्पराचें नांव तुजेर आसा म्हूण वळखतली आनी तुका भियेतली सर्वेस्परा तुज्या देवान सपूत घेवन तुज्या पुर्वजांक बसयल्ल्या त्या देशांत तुज्या भुरग्यां बाळांची आनी तुज्या गोरवांच्या वासरांची संख्या आनी तुजे भुंयचें पीक भरपूर वाडटलें सर्वेस्पोर भरपूर दिव्य आनी बरलेलें आपल्या आकाशाचें घर उक्तें करतलो पळया मोगाचें न्हू आकाशाचें घर खंयच्यांनी भरलां खंय सर्वेस्पराचें घर भरपूर दिव्यांनी तें भरलां खंय तें उक्तें करतलो मुखार तुजे भुंयक फावो त्या काळार पावस दितलो आनी तुवें हातीन घेतिल्ल्या सर कामांचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो जायत्या राष्ट्रांक तूं रीण दितलोय पूण तूं कोणाय कडचें रीण घेवचो न्हय
सर्वेस्पोर तुका मस्तक करतलो. सर्वेस्पोर तुका कितें करतलो काय मस्तक करतलो. मस्तक म्हळ्यार तकली न्ही. पळय आमी सांगचे आसा न्ही ताची तकली पळय सायबा न्ही कितलो हुशार तो कितलो बुदवंत न्ही. मांडो ताका बरो आसा कितें भरता तूं तकलेंत जाणवाई भरता न्ही. जायते कडेन आमी सांगले कोली तकली सायबा ताची कोली तकली सायबा कोलो मांडो सायबा न्ही. जाणवायन तो भरला. आज कसले आमचे मांडो खंयच्यान बरीचे कोणाचे खंयच्या जाणवायन देवाच्या जाणवायान आमी बरीचे मोगोचे न्हू. ती जाणवाई मोगोचे न्हू आमकां थंय व्हरून पावयता. संवसारी जाणवाई पावयता की ना. संवसारी जाणवाई आमकां जाय नासाक ती व्हरून पावयता मोगोचे न्हू. पूण ही जाणवाई सर्गींच्या राजाक सर्गींची ग्रेस्तकाय हाडून येता मोगोचे न्हू. सर्गींची धिरवी ते हाडून येता आमकां. देखून ही गरज ती मस्तक करतलो. नाही शिमटी तूं सदनच वयर सरतलोय आनी केदींच सकला देवचो नाय. पूण एक शर्त हांव आज तुका दिता ते सर्वेस्परा तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायन पाळून ताका विधेय जावन चलोवंक जाय. पळय शर्त आसा न्ही. तुवें कितें करूंक आसा सत्रायेन तें पाळोवंक आसा आनी विधेय जावन चलोवंक आसा मोगोचें. हें गरजेचें विधेय जावन चलचें देवा मुखार हांवें आनी तुवें हें गरजेचें मोगोचें न्हू. कित्याक जेन्ना हांवें व्हडली सांगलें जेन्ना हांव आनी तूं ताका विधेय जावन चलतात मोगोचें न्हू चलता तर मोगोचें न्हू देवाचो आशिर्वाद आमकां राखून आसा. देवाचो आशिर्वाद आमकां तयार आसा मोगोचें न्हू. पळया देवाचो पूत जेजू क्रिस्त ह्या संवसाराक आयलो मोगोचें न्हू. ताच्या बापाक तो विधेय जावन चल्लो की ना. खंय मिसर तो विधेय जावन चल्लो. देवाचें उतार सांगता पळया आमी वाचया फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांत आदे 2:8 कितें सांगता पळया. फिलिपियन्स चॅप्टर 2:8 मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कालतो कर मरणा पर्यान कुर्साच्या मरणा पर्यान तो विधेय जालो. पळया मोगोचें न्हू आपणाकच कालतो कर न्हू कुर्साच्या मरणा पर्यंत विधेय जालो मोगोचें न्हू. ह्या संवसारांत विधेय जावन चलोवंक तितलें सुलाभ ना. पळय देवाचो पूत तो जाल्यार देवाचें उतर एक कडेन सांगता तो विधेय पूण शिकलो खंय. कित्याक म्हळ्यार सर्गी पाताक आसा गी सरगार पाताक ना. देखून हांगा येवन देवाचें उतर सांगता तो विधेय पूण कितें म्हूण शिकलो. कित्याक म्हळ्यार खंयच्या रुपार तो आयिल्लो मनशाच्या रुपार आयिल्लो. पळया हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत दिसता हिब्रूस चॅप्टर 5:8-9 विधेय पूण शिकलो म्हणटा पळया तो. हिब्रूस हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत आदे 5:8 आनी 9 त्याशिवाय तो देवाचो पूत तरी पळया तो देवाचो पूत तरी आपणे सोसुल्या कश्टा वरवीं विधेय पूण कितें तें शिकलो. पळया विधेय पूण कितें तो शिकलो. शिकलो म्हणटा देवाचें उतार. ह्या भुमीक येवन पळया कितले कश्ट ताका सोसूंक मेळ्ळे की ना. ताच्या लागीं पथक नातलें मोगोचें न्हू. आज आमकां कित्याक कश्ट येतात. आमच्या पथका वरवीं आमकां कश्ट आयले. पूण जेजूक पथका वरवीं आयले कश्ट. जेजू तें कितें पथक आसलें गी पथकाचें खत सयत ताचें तें नातलें म्हणटा देवाचें उतार. जेजूस सांगता खुद्द कोणी म्हजें तें पथक आसा जाल्यार तो म्हाका दाखोवन दिवून दी म्हणटा. कोणी तो म्हजें तें पथक आसा जाल्यार म्हाका दाखोवन दिवून दी म्हणटा देवाचें उतार मोगोचें न्हू. ना पथक ताचें तें नातलें पथकाचें देवाचें उतार सांगता न्ही पथकाचें खत नातलेल्याक देवान कितें केलें आमचे पासून तो पथकाचें बलिदान जावन ताका दिलो. आमच्या आमा समेतांचो अपराध सर्वेस्पराध देवान आमचे सगळें पथकान ताचेर घाली मोगोचें न्हू. आनी तो कितें जालो तो विधेय जावन चल्लो आनी ताणें आमकां ही सोडवण जोडून दिली म्हणटा. देखूनच कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. आमी जाता गे तशें विधेय आमकां जाता गे इल्ले कश्ट मेळ्ळ्यार आमी कितें करता उदेय जावचें म्हळ्यार कितें आमी कितें दिलां त्या प्रकार चलचें मोगोचें. देव कितें सांगता त्याच उतरा प्रकार पळया. खालतोपण आनी विधेयपण कितें आसा इल्लेशें फरक आसा. आमी खालतो आमी मैचे का घेता न्ही मैचे सर्व मनशा प्रास खालतो जालो म्हणटा. पूण तो विधेय जालो गे ना. विधेय जाल्लो जाल्यार ताच्या बसयल्ल्या गांवाक तो पावतो गे ना. थंय पावतो तो आसलो ना. पळया विधेय जालो कोण सगळ्या संवसाराक कोण विधेय जालो देवाक. देखूनच म्हणटा तो विधेयपण शिकलो. देखून ताच्या देखूनच देवान सांगता न्ही ताचें विधेयपण पळोवन देव कितें सांगता हो म्हजो मोगाचो पूत हो म्हाका मनवाला. पळया कितले खालते जायते सुलाभ ना मोगोचें न्हू. कितले आमी देवा मुखार खालते जायते फावटी आमी म्हणटा पूण आमी जायते फावटी देवाक विधेय जावच्या बदला अविधेयपण आमी दाखयता. विधेयपण आमी चुकता आमी विधेय जावंक. कित्याक आमी खालतो म्हण आमी सांगूंक जायना. जाता गे कोणी म्हणी विधेय जायनासतना खंयचेंय विधेय जायनासतना आमी आसा गे देवाक एक ना एक रितीन आमी चुकून पडटा गे ना.
आमी सुकोन पडटा मोगचें एकलो मात्र सुकोन पडना कोण तो जेजूक देवाक ताचें विधेयपण मानवालें विधेयपण तो शिकलो म्हणटा ह्या संवसारांत कशें हांवें देवाक विधेय जायचें म्हण पळया आतां पाटये पिलिपीकारांक परतून पाटये तेच वाचता मनशा रुपार पिलिपी चॅप्टर 2 वर्स 8 मनशा रुपान तो दिश्टी पडलो आनी आपणाक कलतोकन मरणा पर्यंत कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो कुर्साच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो म्हणटा कुर्साचें मरण तितलें सुलाभ न्ही मोगचें नालिसायेचें मरण लजेचें मरण अवमानाचें मरण अपमानाचें मरण पण त्या मरणा पर्यंत तो विधेय जावन चल्लो म्हणटा पळया आनी एक आमी दाखलो सांगचें जाल्यार विधेयपणा विशयांत साऊल गोत्ता सगळें आमकां पोरणे चल्लो सो साऊलने पळया ताणें कितें केलें साऊलान कितें केलें देवान साऊलाक कितें सांगिल्लें तूं अमेरिकेचेर वचू आनी थंय वचून दाड घाल आनी थंय असलें कितें सगळें तूं कितें कर सगळें नाश कर म्हणून देवान ताका सांगिल्लें की ना देवान ताका सांगिल्लें मोगाचें न्हू पूण तूं कितें करता थंय असलें सगळ्यांचें तूं नाश कर म्हणटा न्ही कोणा की तूं दया दार्या नाका कोणा की दया म्हणली तुवें दाखोवन नजो तेंच्या स्त्रियांक जावं दी दादल्यांक जावं दी भुरग्यांक जावं दी ल्हानशा बालशांक समेत जावं दी बाळकांक म्हणटा देवाचें उतार कोणा की तुवें दया दाखोवची नाका म्हणटा तेंचे पाड बरे बरे पाडे कितें आसात पाडे पाडके कितें बरें आसात न्ही सकड तूं नाश कर म्हूण देव ताका आदेश दिवन धाडटा मोगोचें न्हू वो कितें करता वो वचून आमेलेकी तेच्या रायाक आनी कितें करता आसलें बरे बरे बकरे आनी कितें करता तें आसलें बरे बऱ्यांतले मोलादीक वस्तू तो नाश करनासतना थंय दवरता मोगोचें तो नाश करिना आनी कितें उपकाराक कितें पडना तें सगळें तो नाश करता पळया पूण हें पळोवन देव ताका पळयता देखून पळया देवाची दिश्ट कोनशांनी आसा मोगोचें देव पळयता देव ताका म्हणटा आनी देव सामुएलाक सांगता सामुएला कडेन सांगता सामुएल हांवें साऊलाक रसून हांव सुकोन पडलो न्ही साऊलाक रसून हांव कितें जालो हांव सुरसुरे म्हाका सुरसुरे बगता म्हणटा देव सामुएला लागीं उलयता आनी साऊल हें आयकून सामुएलाचें काळीज दुखता सामुएलाचें काळीज दुखता मोगोचें न्हू आनी सामुएल कितें करता सगळी रात सर्वेस्परा देवाक तो उलो मारता आनी तक्षणांच फांत्यार सकाळीं फुडें उठोन साऊलाक तो सोदून येता मोगोचें न्हू साऊलाक तो सोदून येताना तो खंय आसा म्हणून ताका कळना आनी सीदा तो कार्मेलाक वता ताका कोणी सांगतात खबर मेळटा ताका तो कार्मेलाक गेला म्हणून आनी थंय गेल्या उपरांत तो खंय गेला म्हणटा कार्मेला गेल्या उपरांत गिलगालाक गेला म्हणटा गिलगालाक थंय वेता मोगोचें न्हू आनी वेता सामुएलाक साऊल थंय भेटता ताका तो मेळटा ताका सोदून तो ताका थंय मेळटा मोगोचें न्हू पळया देवान ताचे आशिर्वाद घाल्लो मोगोचें न्हू एका कत्त्याक सोरोंक तो गेल्लो पाटी येताना तो आशिर्वाद काणगून येता चिंतलां आशिर्वाद कशें पडटलें म्हूण आज आमकां कळना मोगोचें न्हू तुज्या मुखल्यान तुज्या देगेच्या असलेल्या देव केदाळ आशिर्वाद घालता म्हणून आमकां कळना कत्त्यांक सोदून गेल्लो पाटी येताना आशिर्वाद तो काणगून येता पळया देखून तो आतां पळया देखून तो कितें करता सामुएल येता सामुएलाच्या मुखार साऊल भेटता आनी वो साऊल सामुएलाक सांगता आका कळीत ना सामुएलाक कळीत ना सगळो विशय सर्वेस्परा देवान सामुएलाक सांगला म्हूण आका कळीतच ना वो आतां सांगता पळय वचून साऊल सामुएलाक कितें सांगता आमी पळया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय सामुएलाचें पयलें पुस्तकांत अध्याय 15 वळ 13 आनी 15 पर्यंत आमी वाचता फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 15 वर्स 13 to 15 आमी काडया सामुएल साऊलाशी आयलो तेन्ना साऊलान ताका म्हळें सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं हांवें सर्वेस्पराचे आदेश पाळल्यात पळया हांवें सर्वेस्पराचे आदेश पाळल्यात म्हणटा पळय वो कितें सांगता येवन सर्वेस्पोर तुजेर आशिर्वाद घालूं हांवें सर्वेस्पराचे आदेश सगळें पाळल्यात वो कितें चिंता सामुएलाक कांय कळीत ना म्हणून पळया हांगा सामुएल ताका कितें म्हणटा पळया वाच पूण सामुएलान म्हळें बकऱ्यांची बोप म्हज्या कानान पडटा आनी पाडे हांबेतात ते म्हाका आयकता तर असो अर्थ कितें पळया मोगोचें देखून ओडोला हांवें सांगलें देवाच्या मुखार आमी कितेंय लिपोवन दवरूंक जाता गी ना मोगोचें देवाच्या दिश्टीन हांव आनी तूं लिपोवन रावूंक जाता गी कितेंय लिपोवन दवरल्यार तें भायर येता गी ना कितेंय अन्न दवरल्यार तें कितें अन्न दवरल्यार कोण की पळोवंक नजो म्हणून तें कळटा गी ना देवाच्या दिश्टी मुखार तें कळटा मोगोचें देखूनच तो हांगा सांगता सामुएल बकऱ्यांची बोब ते वाच परत बकऱ्यांची बोब म्हज्या कानान पडटा आनी पाडे हांबेतात ते म्हाका आयकता पळय आसूं तर हाचो अर्थ कितें तर हाचो अर्थ कितें
पळया देखून देवा मुखार हांव आनी तुवें पोटी मारूंक जायना मोगाचेनो देखून मुखार आतां पळय आतां तो कितें जाप तो दिता पळय सावलान जाप दिली आं लोकांनी तांकां अमलेकितांवन हांगा हाडल्या आं सर्वेस्परा तुज्या देवाक बली पेटोवचे खातीर आं बऱ्यांतल्या बऱ्या बोकऱ्यांक आनी पाड्यांक वांचयले आं पूण हेर सगळे स्वामी पुरतो नाश केला पळया ताणें कितें केलां की हेर सगळ्यांचो ताणें नाश केला पूण बऱ्यांतले बरे देवाक बली पेटोवंक दवरला आतां पळया वो देवाक विधेय जावना आतां विधेय जायनातल्या वेळार वो आतां देवाक पेटोवची बलिदानां ताका देवाक मानवतात गे ना मोगाचेनो देवाक तें मानवना जर तर हांव आनी तूं मोगाचेनो जेन्ना हांव आनी तूं आमी जर तर देवाक विधेय जावन आमी चलना नंतर आमी खंयचीय बलिदानां भेटयल्यार खंयचीय काणिको देवाक आमी अर्पिल्यार ती देवाक बिलकुल ती मानवनांत मोगाचेनो बिलकुल ती मानवनांत म्हणटा आतां पळया तांचो देवाक तर कितें मानवता ओर्तो संतोसास आमकां भोगता सौम्या मंदिरांत या रिक्ताना बलिदान भेटोवंक आयल्या उपकारान अर्गां दिता नितळ आमकां कर म्हूण परता नितळ आमकां कर म्हूण परता ओर्तो संतोसास आमकां भोगता सौम्या मंदिरांत या रिक्ताना बलिदान भेटोवंक आयल्या उपकारान अर्गां दिता नितळ आमकां कर म्हूण परता नितळ आमकां कर म्हूण परता पळय मुगोचेनो जर तर हांव आनी तूं देवाक विधेय जावन चलना जाल्यार आमी आडिल्ली काणीक देवाक मानवना मोगाचें तेच बरें मोगाचें आमचीं भुरगीं आमकां विधेय जावन चलना जाल्यार भुरग्यांनी आमकां खंयच्योय मोलादीक वस्तू दिल्यार आमकां मानवतात गे कितल्योय मोलादीक त्यो वस्तू आमकां दिवन दी पूण आमी सांगिल्लें उतार तें आयकनातल्यार आमकां कितल्योय मोलादीक वस्तू दिल्यार आमकां ती मानवनांत मोगाचेनो जावं पुरो बऱ्यो बऱ्यो वस्तू तेच बरी मोगाचेनो आमी कितेंय बरें बरें देवाक दिल्यार जर हांव आनी तूं विधेयपण देवाक आमी विधेयपण दाखयना जाल्यार तें देवाक मानवना म्हणटा तर कितें देवाक मानवता म्हणून पळया तातूंत 22वी वळ तो वास 22-23 तेन्ना सामुएलान म्हळें सर्वेस्पोर विधेयपण मानता तितलें होम आनी यज्ञ मानता बलिदान प्रास विधेयपण उत्तम पळया बलिदान प्रास विधेयपण उत्तम म्हणटा खंयची बलिदानां तुवें हाडिसे म्हणना खाली हांव आनी तूं देवाक विधेय जावन चल्ल्यार पुरो कालती जावन आमी चल्ल्यार म्हजें तांव तुजें तांव देवाक खंयचें दुडू नाका भांगर नाका खंयचें बलिदानां काणिको देवाक तुकाच तुंच जावन भेटोवन तेजें देवाक जाय एक नितळ काळीज देवाच्या उतर आमी आयकलां न्ही एक निर्मळ काळीज तेंच्यानी हांव कितें आशेतां तुजें एक काळीज आशेतां म्हणटा न्ही म्हणून ह्या बुकांत आमी वाचलां जायते पटीन सर्वेस्पराक जाय आमचें काळीज म्हणटा मुखार बोकऱ्यांचे सरबे प्रास कालतेपण उत्तम बोकऱ्यांचे सरबे प्रास कालतेपण उत्तम म्हणटा पळय देवाक उत्तमच कालतेपण खंयचें नाका तुका उत्तम आसलें देवाक कितें जावन आसा कालतेपणाचें सलप आमी मिका प्रवादीचें जायते कडेन तें वाचता न्ही कालतेपणाचें सलप न्ही चलोवचें कालतेपणान आमी देवा मुखार चलचें तें देवाक उत्तम जावन आसा कित्याक देव कालत्यांक तो वर्तो करता मोगाचेनो जेन्ना हांव आनी तूं देवा मुखार कालती जाता कालत्यांक देव कितें करता कालत्यांक देव वर्तो करता कालत्यांक मोगाचेनो देवान कृपा दिवची कोणाक कालत्यांक देव कृपा दिता आनी कालत्यांक देव नितीच्या वाटेन चलयता गे ना कालत्यांक तो नितीच्या वाटेन तो चलयता कालत्यांक तो उंच भरता मोगाचेनो तो कालतेपण आमचे तो स्विकार करता मोगाचेनो आमचें कालतेपण तो स्विकार करता आमचें विधेयपण तो स्विकार करता आज्ञा आमचें अविधेयपण तो तिरस्कार करता आमचें अविधेयपण तो कितें करता आमचें अविधेयपण तिरस्कार करता तर पळया हांगा अविधेयपण खंयच्या पदका सारकें खंयच्या पदकाक सरी केला काय तातूंत 20 आनी 3 वळ वास 23 अविधेयपण मंत्रतंत्राच्या पदका सारकें पळया अविधेयपण मंत्रतंत्राच्या पदका सारकें म्हणटा हट्ट मुर्ती पुजेच्या अपराधा सारकें पळय तो हट्ट आज हें हट्ट आसा गे आमकां म्हणजे काळीज हांवें धरून केलां गे हांव बदलाना हांव तसोच हट्टान आसा गे आमच्या काळीज हट्टी जाल्या कट्टी जाल्या कट्टी जाल्लें काळीज आज आमचें कितें करूंक आसा मोवाळेचें काळीज देवान सांगलां न्ही एक मोवाळेचें काळीज हांव तुका दितलो दारूण काळजाची देवाक नाकात खडपाचें काळीज देवाक नाका मोगाचें हट्टी काळीज देवाक नाका
कट्टी काळीजी देवाक नाका मोवाळ्याचें काळीज देव आशेता कित्याक त्या काळजान देव बेडार करूंक आशेता मोगाचें न्हू सेंटर आमच्या काळीज खंय आसा कित्याक देवान येवचेंच आमच्या काळजांत बेडार करच्या खातीर देखून आमच्या काळीजत आमी दारून करून दवरला जाल्यार सैतानाक आमी इडय दवरला जाल्यार येता गी ना कांयनान कितें केलें न्ही कित्याक न्ही कांयनान कितें केलें आपल्या भावाचोच जिविशी मन सोडलें कित्याक काय ना तूं रागार जालाय कित्याक तुज्या काळजान तुवें सैतानाक प्रवेश करूंक दिलोय म्हणटा न्ही आमी ताका प्रवेश करूंक दिवं नजो आतां कितें करता अभिदेयपण मुर्ती पुजा अपराधा सारकें मुर्ती पुजेच्या अपराधा सारकें सर्वेस्पराच्या उतराचो तुवें तिरस्कार केलोय देखून ताणें तुजो तिरस्कार केला पळया मोगाचें जेन्ना आमी देवाक अविधेय जावन चलता तर मोगाचें आमी देवाक अविधेय चलता देवाच्या उतरांचो आमी तिरस्कार करता तर कितें जाता तोय आमचो तिरस्कार करता मोगाचें देखून तो अविधेय जालो देखून देवान ताचो तिरस्कार केलो म्हणटा पळया तो अविधेय जालो पळया कितें करता पळया देखून ताका आतां देव ताका कितें सांगता पळया आमी वाचया तातूंच 28 ओळ आमी वाचया 20 आनी 8वी ओळ आमी वाचया तेदळ देव सामुएल कितें म्हणटा तेन्ना सामुएलान ताका म्हळें सर्वेस्परान आयच्या दिसा इस्रायलाचें राज तुज्या कडचें पिंजून काडलां पळया मोगाचें पिंजून काडलां म्हळ्यार कितें खाली काडलां म्हणना पिंजून काडचें म्हळ्यार कितें थोडे फावटी येताना कितें राग येताना आमी कितें करता पिंताव न्ही वण्ण काडलां खाली काडलां म्हणून कित्याक म्हळ्यार देवाचें मन दुखलां देवाचें काळीज दुखलां देवाक देखून पिंजून काडलां म्हणटा आनी तुजे प्रास बरो आसलेल्या तुज्या एका शेजाऱ्याक दिला तुजे प्रास बरो आसलेल्या तुज्या शेजाऱ्याक दिला म्हणटा ओ शेजारी कोण पळया आमी वाचया ओ शेजारी कोण देवाच्या उतरा मुखान पळया आमचो ओ शेजारी न्ही आमचो ओ शेजारी कोण पळया सामुएलाचें पयलें पुस्तक अध्याय 20 आनी 8 ओळ 17 आनी 18 आमी काडया फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 28 17 to 18 शेजारी कोण म्हणतो पळया जे सर्वेस्परान तुका मुजे उद्देशी सांगलें तें ताणें तुका केलां ताणें रजवट तुज्या हातांतलें ओडून काडलां आनी तें तुज्या शेजाऱ्या दाविदाक दिलां कोण तो शेजारी पळया मोगाचें दाविदाक दिलां देखून मोगाचें आमी देवाचें अविधेयपण दिलां आमी देवाचें आशिर्वाद उगडयता मोगाचें कितें जाता देवाक आमी अविधेयपण अविधेयपण आमी देवाक दाखयल्ल्या वेळार आमी कितें करता आमचें आशिर्वाद आमी उगडयता मोगाचें पळया आतां मुखली ओळ वाच 18वी ओळ कित्याक तूं सर्वेस्पराचें उतर आयकूंक नाय तूं सर्वेस्पराचें उतार कित्याक देवान ताच्या कडचें राज काडलें कित्याक म्हण हांगा देवाचें उतार सांगता अमालेकितांचेर ताचो भिरांकूळ राग तुवें काडूंक नाय देखून सर्वेस्परान तुका आज अशें केलां सर्वेस्परान तुका आज अशें केलां म्हणटा देखूनच मोगाचें आज आमकां हर एकल्यांक दाखलो मोगाचें पवित्र पुस्तकान म्हाका आनी तुका सत्राय सांगच्या खातीर हो दाखलो आज ह्या पवित्र पुस्तकांत बरयलां गिना बरयलां मोगाचें ताणें आशिर्वाद आमी केदाळा मोगाचें पळया कित्याक आमी देवाक विधेय जावन चलता तर अविधेय जावन चलता तर मोगाचें आमी जोडिल्लो आशिर्वाद आमी उगडयता आमकां देवान घाल्लो आशिर्वाद आमी कितें करता आशिर्वाद आमी उगडयता मोगाचें निमाणें पळय सावलान कितें केलें निमाणें सावलाची गत कितें जाली सर्वेस्परान ताका सांडलो मोगाचें सर्वेस्पोर ताका सांडून गेलो मोगाचें तो आशेतालो देव उलयता गी देवाचो ताळो म्हाका आयकता गी म्हण देवाच्या ताळ्याक तो राखूनच रावुल्लो देवान उलोवची जाप म्हणी आयकता गी म्हण ना देव ताच्या लागीं उलोवंक कसो उलयनातलो स्वप्ना मुखांतरी देव ताच्या लागीं उलोवंक ना खंय प्रावाद्या मुखांतरी देव ताच्या लागीं उलोवंक ना म्हणटा देवाचें उतर पळय देवाचें उतर सांगता देवाच्या उतरांक तो कान दिवं नासलो केदाळा देव म्हाका उलयता देव कितें सांगता गे म्हण ना देवान ताका सांडलो मोगाचें स्वप्ना मुखांतरी देव ताच्या लागीं उलोवंक ना आनी प्रावाद्या मुखांतरी देव ताच्या लागीं उलोवंक ना निमाणी ताची गती कितें जाली ताच्याच तालवारीन ताणें जीवघात करून सोडलो म्हणटा आनी उपरांत कितें सांगता एका आमालिकीत तरणाट्यान ताका जिवीशी मारलोय म्हणटा देवाचें उतर पळया मोगाचें निमाणें देवान सांडल्या उपरांत आनी आमकां कोण येता बचाव करूंक येता गे कोणी म्हणी देवच उरतो देवान सांडलो म्हणटाना अन्यकलो रेडी आसा गी ना तो देवान सांडलो म्हणटाना अन्यकलो रेडी आसा आज आमी सुरक्षीत आसा जाल्यार देवान आमकां ताच्या मोगान आरोवन धरल्यान सुरक्षेन आसा ताच्या कुर्पेन ताच्या दयेन आज आमी सुरक्षीत आसा देखून ताका हात घालूंक जायना देखून देवानच आमकां सांडलो सोम्यानच आमकां सांडलो जाल्यार तो रेडी आसा गी ना तो धांवून येता मोगाचें देखून गरोज घालतेला सिंहा बरी कोणाक गिळचें म्हूण तो सोदून
तो भोंवता मोगाच्यानो देखून सांगता देखूनच पळया देखून विधेयपणो तुका आशिर्वाद हाडून येता अविधेयपणो आशिर्वाद तुजे तावन खाण व्हरता कितें करता विधेयपण तुका आशिर्वाद हाडून येता मोगाच्यानो अविधेयपणो तुजें आशिर्वाद काण व्हरता मोगाच्यानो देखून आतां पाटये आमी द्वितीयाक आमी पाटया मस्तक करतलो परत आमी वाचया डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 13 to 14 द्वितीयम अध्याय 20 आणि 8 ओळ 13 to 14 सर्वस्पोर तुका मस्तक करतलो नाही शिमटी तू सदांच वयर सोडतलोय आणि केदीन सकला देवसो नाय पळया सर्वेस्पोर तू सदांच वयर सोडतलोय देवाचे आशीर्वाद म्हजे ते तुजे ते अशें जाल्यार आमी सकला पडटा हांगी आमी आनी की वयर वयर आमकां सकला पडूंक देव दिवना कित्याक देवान आमचेर आशिर्वाद घाल्यार आमकां सकला पडूंक आशिर्वाद घालचें गे देवान ना आमकां वयर व्हरता तो मोगाच्यान ताचे आशिर्वाद आमकां वयर व्हरता पूण एक शर्त हांव आज तुका दिता ते सर्वेस्पुरा तुज्या देवाचे कायदे तुवें सत्रायन पाळून ताका विधेय जावन चलोवंक जाय पळया शर्त आसा न्ही ताका विधेय जावन चलोवंक जाय सत्रायेन कायदे पाळूंक जाय देखून देव आपल्या परजेक कितें करता मोगाचें न्हू आशिर्वाद हे पडटले म्हूण देव बसयता मोगाचें न्हू देव आपल्या परजेक आशिर्वाद तो बसयता कितें आमी करूंक जाय म्हणटा पयले आशिर्वाद पडचे जाल्यार ताचें उतार पयले आमी आयकूंक जाय मोगाचें न्हू आनी ताचे कायदे आमी सत्रायेन पाळूंक जाय देखून ताच्या उपदेशांत हांव जावं उजव्याक जावं दाव्याक आमी हांवें आनी तुवें गुंवचें न्हय म्हणटा मोगाचें देखून ताका आमी अविधेय जावन आमी चलचें जावन आसा मोगाचें देखून देवाचें उतर सांगता न्ही जावं तूं उजव्याक गुवा नाका जावं तूं दाव्याक गुवा नाका देखून तुज्या फाटल्यान तुजीं उतरां तुजे कान आयकतले तुज्या फाटल्यान तुजे कान हीं उतरां आयकतलीं इस्ती वाट तिचेर चलोवन वच म्हूण देव आमकां जायते फावटी आमकां सत्राय दिता मोगाचें इस्ती वाट तुज्या फाटल्यान तुजे कान हीं उतरां आयकतलीं म्हणजे जाय आमकां बरयलें वाचलां आमी हीं उतरां आयकलीं तिस वाट तिचेर चलोवन वचूं म्हणटा कित्याक ती वाट आमी जर तर चुकोवन गेलीं जाल्यार आमचो नास मोगाचें न्हू देखून देव ताचें उतर म्हाका आमकां सत्राय देखून व्हडूच हांवें सांगलें पयलेंच देवाचें उतर ह्या संवसारांत आमी आसा मोगाचें ह्या संवसारांत आमी जियेता खंयचें बरें खंयचें वायट म्हणून आमकां हें पयलें कळीत आसलें गी पयलें आमकां कळीत नासलें देवाचें उतर केदाळ वो पवित्र पुस्तक आमच्या हातांत आयलो देवाचें उतर आमी आयकलें देवाचें उतर आमी स्विकार केलें आमकां आतां कळटा की ना आमकां कळटा मोगाचें न्हू देखूनच त्या वाटेन चलोवन गेल्यार आमकां आशिर्वाद आमकां तयार आसा पळया मोगाचें न्हू आतां आमी हांगा आयकलें देवान सगळे आशिर्वाद आमचेर पडटले म्हूण आमी म्हळां पोरण्या सल्ल्यांत आशिर्वाद पडटले म्हळ्यार आतां आमी नव्या सल्ल्याक आमी मॅट काडटा आसतना नव्या सल्ल्याक येता आसतना आमचेर आशिर्वाद पडटले गी आशिर्वाद पडल्यात आशिर्वाद हांव तुमकां दितलो गी आशिर्वाद दिल्यात आशिर्वाद हांव तुमचेर घालतलो गी आशिर्वाद घाल्यात पळया मोगाचें आशिर्वाद सगळे देवान ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत कसले आशिर्वाद घाल्यात पळया मोगाचें सांग पाऊल सांगता एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 3 तावन आमी वाचया एफेशियन चॅप्टर 1 वर्स 3 हरसिलो जावं देव आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्तसोय आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींची सरत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यात पळय हे उतार परत आमी चीत दिवन आमी आयकया हे उतार परतन वाच बाय स्लो वाच हरसिलो जावं देव हरसिल्लो जावं देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप क्रिस्तसोवे आमकां आसा त्या एकवटान कोणा सोवे गरजेचें मोगाचें क्रिस्ता सोवे आमकां आसा त्या एकवटांत सर्गींची सरत्मीक देणी सर्गींची खंयची देणी ती आत्मीक देणी वडोल आमी तेंय आयकलें सोर आशिर्वाद हांव तुमचेर घालतलो म्हूण पयलीं आमी आयकलें न्ही 28 आमी आयकलें परत आमी वाचया डिट्रॉनॉमी द्वितीयाक आमी पाटया अध्याय 20 आनी 8 ओळ 2 ओळ वाच डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 तांतूं दुसरी ओळ वाच सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर तूं आयकशी जाल्यार सर आशिर्वाद तुजेर पडटले सर्व म्हूण दिलां हांगा कितें दिलां परत पाटये सर्व खंयचे आशिर्वाद क्रिस्तसोवे आमकां आसा त्या एकवटान सर्गींची सरत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्या पळया मोगाचें सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत गेल्या हप्त्यांत एंड्रू ब्रदरांनी सांगलें न्ही सर्गस उक्तो केला न्ही सर्गस उक्तो केला सर्गींची सर आत्मीक देणी आमचेर आशिर्वाद खंय येतावन येतात सर्गींत हांव येतात न्ही ते कांतार आसता न्ही स्तुती आराधना ऊपर जाती है आशीष लेकर नीचे आती है
स्तुति आराधना ऊपर जाती है, आशीष लेकर नीचे आती है। प्रभु हमारा कितना महान, हमसे करता है प्यार। प्रभु हमारा कितना महान, से करता है प्यार। हालेलू हालेलूया, हालेलू हालेलूया, हालेलू हालेलूया. पळया मगचनो तर उत्तम म्हणलें खंय तावन येता, उत्तम म्हणलें, नितळ म्हणलें, पवित्र म्हणलें, परिशुद्ध म्हणलें, श्रेष्ठ म्हणलें, संपूर्ण म्हणलें, मोलादीक म्हणलें खंय तावन येता, सर्गी तावन येता मोगचनो. सगळें उत्तम थंय आसा मोगचनो, सगळें थंय तावन येता. देखून देवाचें उतर जाकोबी सांगता न्ही, उत्तम दान खंय तावन येता, खंय कोण ताचें मूळ म्हणटा. जाकोबाचें पत्र अध्याय 1:17 आमी काडया. जेम्स चॅप्टर 1:17. हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता, सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन ते देवून येता. बापा तावन ते देवून येता. त्या बापातय बदलावण ना, बदलावण्याची सवळी लेगून ना. पळया म्हाका उडले हांवें सांगलें, बाप बदला ना. आशिर्वाद म्हळ्यार परत आशिर्वादच. बाप बदलाता गी बदलावणाची सावळी लेगून बापा ते ना म्हणटा. खंडीत बदला. दिल्ले उतार तो मोडिना, पाटी तो काडिना, मोन बदलना. मोन बदलूंक कांय मनीस गी मनीस जाता. गणांशास्त्रांत आमकां न्ही, मनीस न्ही फोट मारूंक तो कांय देव गी, सॉरी फोट मारूंक तो मनीस गी ना, तो देव मोगाचे न्हू. देव फोटी मारिना, देव मोन बदलिना. देव मोन बदलोवचें ह्या कत्त विशयान. खंयच्या विशयांत? जेन्ना तूं पाताक रडोवन पाटी तूं देवा तें परताताय जाल्यार त्या विशयांत देव मोन बदलूंक तयार आसा. कित्याक आमकां निनेवे शहरांत एक बरो दाखलो नागिना. कोटी जिनी कसली कसली जिनी तूं जियेलेली देवान गळगळ्यान रडोवन पाताक रडोवन तूं मोन जर तर बदलिताय जाल्यार त्या वेळार देवाचें मोनी खर घाता की ना? खर घाता मोगाचें न्हू. कित्याक देव काकुळतीन भरलेलो देव मोगाळ मोगाचें न्हू. देवाक हांवें उडोवलें सांगलें, कोणायचो ताका नास प्रसन्न करिना म्हणटा देवाचें उतार. देखूनच हांगा आमी परत ती वळवासी आमी आतां हरी एक उत्तम दान, हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे सर्गीन तावन येता, सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असलेल्या बापा तावन ते देवून येता. पळया सगळ्या आशिर्वादाचें मूळ कोण जावन आसा तर बाप जावन आसा मोगाचें न्हू. सगळीं आशिर्वादां त्या बापा तावन येता, तोच मूळ तो जावन आसा. देखूनच पळया आमी उडोवलें, आमी आयकलां न्ही, पोरण्या सल्ल्यान देवान इस्रायल परजेचेर आशिर्वाद घाल्ली. कसले कसले आशिर्वादां घाल्ली? तुजें जातलें कितें? आशिर्वाद जातलें तुज्या कुडीचें फळ, आशिर्वाद जातलें तुज्या हिंडांची बकऱ्यां पिलां, आशिर्वाद जातलें तुजें दालें, आशिर्वाद जातलें तुजें पीठ मळपाचें आयदान न्ही. आनी कितें जातलें आशिर्वाद? तुज्या भुंयक फावो त्या वेळार पावस पडटलो आनी सगळें तुज्या कामांनी चोर आशिर्वादां सुफळ जातलें. पळयलें गी ना न्ही आमच्या तूं रीण दिवचो नाय, तूं रीण घेवचो नाय, पूण तूं हेरांक रीण दितलो म्हणच्या. मग आनी हाती घेवच्या सगळ्या कामाचेर आशिर्वाद घालतलो म्हण. पळय आतां ही आशिर्वाद आमी पळोवची जाल्यार ही खंयच्याक संबंध जाल्ले? आमच्या संवसारी जिविताक संबंध जाल्ले न्ही, आमच्या लौकीक, आमच्या जिविता भौतीक शरिराक न्ही, हे सगळे आमकां संबंध जाले. आमी म्हणटा न्ही, आमी इंग्लिशांत म्हणचे आसा मेटेरियल ब्लेसिंग्स न्ही, स्पिरीट न्ही, मेटेरियल ब्लेसिंग्स आनी फायनान्शियल ब्लेसिंग, आर्थीक न्ही, सगळे आमकां नाका गी, दुडू नाका गी. ही आशिर्वाद देवा ते नेवची वयगी न्ही. दुडू न्हेसूंक पांगुरूंक आमकां नाका गी ना. आतां दुडू ना जाल्यार आमकां जियोंक जाता. काले एक आंगडीचे एक आडीचे जाल्यार आमकां दुडू जायच की नाका. दुडू जाय मोगाचें न्हू. न्हेसूंक पांगुरूंक आसरू बिडार आमकां हें सगळें जाय म्हूण लेखावर तो दुडवाचो मोग, दुडवाची आशा आमकां आसूंक नजो. गरज कितें गरज आसा पळया मोगाचें न्हू. हें सगळें आशिर्वादां येवची देवा तावन असो मोगाचें न्हू. पूण थोडे फावटी कितें जाता, देव आशिर्वाद घालच्या मोगाचें आमच्या सगळ्या वावराचेर आशिर्वाद घालता, सगळे आशिर्वाद घालता. पूण आमी कितें करता, निमाणें आशिर्वाद घाल्ल्या देवाक आमी विसरता, आशिर्वादा फाटल्यान आमी धांवता. अशें जावन नजो. जेन्ना देवातान आमकां ग्रेस्तकाय आमकां देवातान मेळ्ळी, ग्रेस्तकाय देवान आमकां दया दाखयली, आशिर्वाद देवान आमचेर घालें, ते आशिर्वाद मेळ्ळ्या उपरांत जायते पटी आशिर्वादच आमकां देव जावन येता. आमचो दुडूच आमकां देव जाता, आमचें कामच आमकां देव जाता मोगाचें. पळय देवी पळयता आशिर्वाद घालून वो कितें करता पळया. हाका आशिर्वाद दिल्यार वो कितें करीत, सोम्याच्या माना खातीर म्हणी वापरीत गी, ह्या सोम्या खातीर म्हणी खाले म्हणी करीत गी.
सोम्या खातीर काले म्हणी दीत गी कितें म्हण पळयता मोगाचें न्हू दिव न्ही देखूनच ग्रेस्त देवाची उतारी सांगता न्ही ग्रेस्तकायाच्या आशेक तूं वावूर नाका म्हणटा न्ही 23 गी म्हण दिसता न्ही प्रोवर्ब्स 23:4 गी 5 गी पळया तें आसा न्ही ग्रेस्तकायाच्या आशेक वावूर नाका म्हणटा तें आसा न्ही देवाची उतार प्रोवर्ब्स चॅप्टर 23:4 ग्रेस्तकायाच्या आशेन वावूर नाका तिचे विशीं चिंता करची बंद कर पळया तिच्या विशीं चिंता करची तुवें बंद कर म्हणटा देवाचें उतार आज तो ग्रेस्त हांवें कशें ग्रेस्त जावचें हांवें कशें ग्रेस्त जावचें तो पळय ताचें घर 4 गाडयो आसात 5 गाडयो आसा कितलें बरें आसा तांचे कितले आशिर्वादांनी तांकां भरला हांवें कितें ग्रेस्त जावचें हांवें ताच्या बरी ग्रेस्त जायचें त्या आशेन हांवें आनी तुमचो वावरू आसूंक नजो मोग कशें दिसपडतो ग्रास आज देवान आमकां दिल्यार पुरो तितल्यान पावता गे ना न्हेसूंक पांगरूंक देवान आमकां दिल्यार पोगोचें निमाणें कितें जाता तसो आशिर्वाद तिस ग्रेस्तकाय आमच्या नासाक आमकां नास हाडून येता मोगोचें आमकां नासाक ती व्हरून पावयता ती ग्रेस्तकाय त्या आशिर्वादा उपरांत आमचो देवच आमी ती आशिर्वाद देव दुडू सगळें न्ही दुडू आस्त बदीक आमीच ताकाच देव करून काडयता मागीर आमचो नास आमीच मागून आमी घेता मोगाचें न्हू देखून तसली परिस्थिती आमकां येवंक नजो ग्रेस्तकायच्या आशेक आमचे वावरचे नाका दिसपडतो ग्रास आमकां देव खंडीत दिता गे ना आमकां तो खंडीत दिता मोगाचें न्हू देखूनच खंय वचलें आतां परतून पाटी लास्ट खंय वचलें म्हणयो तितू वळवास म्हणयो ग्रेस्तकायाच्या आशेन वावूर नाका तिचे विशीं चिंता करची बंद कर तिचे विशीं चिंता करशीत तुवें चिंतच नाका म्हाका ग्रेस्त आमकां नाका आमकां खंयच्यान ग्रेस्त जायचें सर्गींचे वस्तून आमी ग्रेस्त जायचे मोगोचें ती ग्रेस्त काय म्हाका आनी तुका आमकां जाय मोगोचें कित्याक ती ग्रेस्त काय आमकां थंय व्हरून पावयता न्ही कितलें आमी पुंजोवन दवरता निमाणें आमकां मेळटा गे तें ती ग्रेस्त काय आमकां मेळटा गे निमाणें दुसरो कोणाय की थंय व्हरून येता मोगोचें पूण ही ग्रेस्त काय पुंजोवन दवरले ती ग्रेस्त आमच्या संगतास आमी व्हरता गे ना बरें कितें आमचें तें आसा बरें मात आमी व्हरचें वायट व्हरता गे वायटाक खंय कितें प्रवेश आसा गे सरकार ना दोनूच संगती बरें आनी वायट दोळ्या देवान आमच्या दोळ्या मुखार आमी दवरलां बरें तूं करताय तुका जिवीत न्ही वायट तूं करताय तुका क्यास्त म्हणटा न्ही जुवांच्या पत्रांत आमकां बसलां देखूनच आमी व्हरचें केदाळें बरें देव आमकां बरेंच दिता आमी वताना आमकां कितें करूंक देवान आमकां रचलां न्ही आमकां बरें आदारी जे म्हूण देवान आमकां रचलां देवाचें सांगता न्ही आमी बरें आदारी जे म्हूण देवान आमकां रचलां आमी बरेंच आदारूंक देवान आमकां रचलां मोगोचें आमकां रचलांय देवान ताच्या महिमे खातीर ताच्या माना खातीर देखून देव बरो देखून तांणी आमकां दिवचीं तांणी सगळीं आशिर्वादाय बरींच देवा तावन खंयचेंय तें पाड येना म्हणटा देखूनच आमी सांगलें न्ही आमचे खंयचे ब्लेसिंग्स ही देवान आमकां आशिर्वाद दिलां ही आमकां उपकाराक पडटा पूण आमी मिसयूज आमी तें करूंक नजो मोगाचें न्हू देखूनच आतां परतून आमकां परतून फाटी येते कसले आशिर्वाद आमी परत ती वाचया इफिजियन चॅप्टर 1:3 इफिजियन चॅप्टर कसले आशिर्वादांनी भरल्यांत आमकां देवान पळया हरसिलो जावं देव आमचे सुमे जेजू क्रिस्त बाप क्रिस्त सवय आमकां आसा ते एकवटान सर्गींची सरत्मीक देणी आमचे वयर वतून ताणें आमकां आशिर्वादांनी भरल्या ताणें आमकां आशिर्वादांनी केदाळे आमकां आशिर्वादांनी भरल्यांत मोगाचें न्हू देखून देव आमकां आशिर्वादांनी भरता देखून आतां आमकां पळोवंक गेल्यार परणी आशिर्वाद परणी कितें जाता आमकां तांचेर नदर गेल्यार कसलो व्यत्यास आमकां दिसून येता ती संवसाराची ती तात्कालीक न्ही ती तात्कालीक पूण ही सदां काळ बाळच्यात आशिल्लें मोगाचें न्हू ती नाच जावन येता न्ही आमचे दोळ्यांक दिसचें सगळें तें नाच जावन येता ही तात्कालीक ती नाच जावन येता न्ही ही सदां काळ बाळच्यात आशिल्लें मोगाचें न्हू देखूनच ही सर्गीच्या राजाक आमकां कितें करतात ती तयार आमकां करतात गे ना करतात मोगाचें न्हू पळया देखून ताचे विशयांत आमी चड लक्ष आमी मस्त दिवचें न्ही संवसाराचे ग्रेस्त काय म्हाका जाय म्हाका ग्रेस्त जाय न्ही म्हाका बरें काम जाय बरें आमी शिकाचें बऱ्या अंतर हांवें पावचें बऱ्या उद्द्यार हांवें पावचें बरें काम जोडी जाय मान जोडी जाय सगळें जोडी जाय तें दिता मोगाचें न्हू देव दिता तुका जाय कितें जें कितें तूं बोवाडटान मागता तें सगळें देव तुका दिता मोगाचें न्हू पूण दिल्या उपरांत आमी कितें करता तें वगडोवंक नजो म्हणून हांगा देवाचें उतार आमकां सांगता मोगाचें न्हू पळया जेजूय पळया ह्या संवसारांत आसतना खंयच्याय शारिरीक संबंध जाल्ल्या जेजू उलयला गी संवसाराक संबंध जाल्ल्या विशयांत उलयला गी ना जेजू ताका चड महत्व दिनातलो ताका चड प्रामुख्यता दिनातलो मोगाचें न्हू जेजू केदाळे उलयतलो कित्याक हें सगळें नाच जावचें म्हूण जेजून आमकां सांगलां गी ना हें सगळें नाच जावन येता तें खाण देखून देवाचें उतर इजायान सांगता एका कडेन तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंचेर तुमची जोड कित्याक तुमी विबाडतात म्हणटा की ना तुमकां कितें दादोशी करिनात म्हणटा तें वस्तू आमकां दादोशी करिनात मोगाचें न्हू त्यो आमकां जायते पटी आमी आमची जोड ताका घालता आमकां दुडू आमी विबाडटा म्हणटा देखून जेजू सांगता ते नास जातात देखून नास जाता तसल्या काणा खातीर तुमी वावुरचें देव केदाळे जेजू उलयतलो आत्मीक संगतीक
संगती विशयान जेजू उलयतलो न्ही आमी जायते कडेन जायते फाटी आयकला मोगाचें जेजू केदाळे उलयतलो आत्मे कित्याक म्हळ्यार आत्मो मात्र बचाव जाता मोगाचें कित्याक हांव आनी तूं हर एकले आत्मो जावन आसा असो आत्मो आमचो हर एकल्यांचो बचाव जायच हर एकल्यांनी आत्म्याची बाचावी जोडीची देवाचे उतारी आत्म्याचें तारण जोडच्या खातीर मोगाचें हर एकल्यांक खंयच्याक हें उतार आमच्या आत्म्याचें तारण जोडच्या खातीर पाता केल्लो आत्मो हर एकलो नाश जाता म्हणटा मोगाचें देवाचें उतार बरें बरें उतार मात देखून असो आमचो आत्मो कोणायचो नाच जावं नसो कोणायचो नाच जावं नका देखून आमी हांगा येजी कित्याक आमी हांगा येता आज आशिर्वाद घे आशिर्वाद कित्याक म्हाका देव ना आज म्हजो आत्मो देवाच्या उतरां म्हाका हांव नितळ करता आज म्हजो आत्मो देवाच्या उतरां म्हाका हांव तयार करता न्ही कित्याक आमी केदाळे हांवें आनी तुवें तयार आसा जी नाका तयार आसा जे प्राण खाली आत्मो मात न्ही प्राण कूड आनी आत्मो कितें सांगता न्ही कोलोसियांत तेसलोनिका बरयल्ल्या पत्रांत सांगता न्ही आमी नितळ दवरले आसा जे म्हूण आसा जे म्हणटा कित्याक आमी जायते संवसारांत पोंजोवन दवरता मोगाचें पूण संवसाराक जाय जाल्ले संबंद आमी सकट दवरता पूण आमी आमकांच विचारचे थंय वचोंक आमी कितें पुंजोवन दवरलां गी म्हूण बँकांत बँक बॅलन्स आनी सगळें आसा पूण सगळें संवसार पूण थंय वचोंक कितें हांवें पुंजोवन दवरलां गी म्हूण ताका म्हण इल्लोसो म्हण जागो हांवें दवरला गी जेजून सांगलां हांव वचून तुमकां पाटी येतलो न्ही पाटी येवन तुमकां आपोवन व्हरतलो म्हूण येता आसतना आमी कितें काणगून येतलो ना देखूनच देवान दिल्ले आशिर्वाद आमी उडोवचे नाका आत्मीक आशिर्वादांनी देवान आमकां भरल्यांत मोगाचें देखून जेजू सांगता नास जाता तसल्या काणा खातीर जॉन आमी वाचया ती ओळ जॉन 6:27 जुआंचो शुभ वर्तमान अध्याय 6 ओळ 20 आनी 7 नास जाता तसल्या काणा खातीर तुमी वावुरचे न्हय बगार वावुरा तुमी सस्नीक जिणयेक बाळटा तसल्या काणा खातीर पळया वावुरा तुमी सस्नीक जिणयेक बाळटा तसल्या काणा खातीर हे काण मनशापूत तुमकां दितलो कित्याक देवा बापान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या पळया मोगाचें देवान ताचेर आपल्या अधिकाराची मोर घाल्या कोणाचेर ती जेजूक सगळो अधिकार सर्गी आनी संवसारी कोणाक अधिकार आसा जेजूक एकल्याचेर अधिकार आसा देखून पावलोय म्हणटा न्ही कोलोसेकारांक बरोवन तो कितें सांगता अधिकाराच्या पदवेचें मस्तक कोण खंय पळया कोलोशियन चॅप्टर 2:10 कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 2:10 कितें सांगता पळया ताचे सुदेशी जिविताचे संपूर्णतेक तुमी पावल्यात तसो सर अधिकारांचे आनी पदवेचे मस्तक तसो सर अधिकाराचे आनी पदवेचे मस्तक जावन आसा म्हणटा देखून सर आशिर्वादां देवान ताचे मुखांतर आमचेर घाल्यांत घेना तर पळया उडोवलें आयकलें परत कसली आशिर्वादां ती जावन आसात म्हूण पळया एफेशियन चॅप्टर 1:4 आमी काडया एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1:4 आमी काडया ताचे समोर आमी भाग्यवंतांनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्या पळया मोगाचें ताचे समोर वडल भावानी उल्लेख केला तो रिक्सान ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच ताणें क्रिस्त सोवें ताणें आमकां विंचल्यात म्हणटा पळया संवसार स्थापन जावचे आदींच खंय संवसार केदाळ स्थापन जालो संवसार केदाळ स्थापन जालो 6000 वर्सां जालीं की ना वय की न्ही देवाचे उतार कितें सांगता देवान संवसारांत रचलें न्ही देवान संवसारांत रचलें देवाचे उतार कितें सांगता न्ही त्या दिसांनी देवान कितें म्हळें देवान संवसार रचलो न्ही देव कितें सांगता संपूर्ण केदाळ केलें न्ही पयलो दीस सांगता न्ही कितें सांगता सांज जाली सकाळ आयली ओ पयलो दीस आतां कितें रचलां म्हणटा आमकां वाचलां न्ही आमी जायते कडेन तें आमी जायते फाटी तें वाचलां कितें वाचलां तें सांगूंक गेल्यार आतां व्हडली लिस्ट जाता न्ही सांज जाली सकाळ आयलो ओ पयलो दीस उपरांत सांज जाली सकाळ आयली ओ दुसरो दीस परतून सांज जाली सकाळ आयली तिसरो दीस सांज जाली सकाळ आयली ओ चवथो दीस सांज जाली सकाळ आयली ओ पांचवो दीस सांज जाली सकाळ आयली 6 दीस कितल्या दिसांनी संवसार देवान सगळें स्थापन केलें सगळें काम संपयलें 6 दिसांनी तर देवान रचलो संवसार 6 दिसांनी 6 दिसांनी तर 6 दिसांनी पळय हांगा सांगता देवाचे उतार देवाक सोम्याक एक दीस म्हळ्यार कितलीं वर्सां 10 वर्सां सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां मोगाचें न्हू देखून आज जालो परतून फाल्यां रचलें म्हणून ना सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां 1000 उपरांत परतून देव कितें करता सांज जाली सकाळ आयली सांज जाली सकाळ आयली पळय सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां वय गी न्ही पळय हांवें सांगूं ना देवाचे उतारच सांगता पेद्रूचे
दुसरें पुस्तक अदे 3 ओळू 8 आमी काडया. 2 Peter chapter 3 verse 8. मोगाचनो हे एक तुम्ही केदींच विसरचे नाही. पळय हे आमी बिलकुल विसरूंक ना म्हणटा देवाचें उतार. हे एक दीस आमी एक बिलकुल विसरोवचे न्ही. सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरें आनी 1000 वर्सां म्हळ्यार एक दिसा बरें. पळय सोम्याक एक दीस म्हळ्यार 1000 वर्सां बरी. देखून सायन्स सांगता 4 बिलियन जाली संवसार रसून रसलो म्हणटा. पूण देवाचें उतार कितें सांगता 100 वर्सांनी सोम्याक एक दीस म्हळ्यार सांज जाली सकाळ आयलो एक दीस म्हळ्यार आनी एक दिसा 1000 वर्सां. 100 दीस म्हणटाना 100,000 वर्सां जातात. मग 7व्या दिसा देवान कितें केलें विशव घेतलो की ना. शब्द विशव घेतलो म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें न्हू. पळया परतून आतां पाटी ताकात एफिशियन चॅप्टर 1 verse 4. ताचे समोर आमी भाग्यवंतांनी कथावीन जावच्याक संवसाराचे स्थापने आदींच क्रिस्त थंय ताणें आमकां विंचल्या. पळया मोगाचें ताचे समोर आमी भाग्यवंत आनी कथावीण जावच्याक हांवें आनी तुवें ताचे समोर ताच्या मुखार आमी भाग्यवंत जावन कथावीण जावन ताच्या मुखार आमी रावूंक आसा की. देखून ही देवाची खुशी खंय सांग पावलो तेंच सांगता. पळय तेसलोनिकांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 4 ओळ 3 तावन 7. तुम्ही भाग्यवंतपणान जी जाय म्हण देवाची खुशी. देवाची खुशी इस्स जावन आसा मोगाचें. हांवें आनी तुवें भाग्यवंतपणान जी जाय म्हण देवाची खुशी. अनिस्कळपण तुम्ही पयस करी जाय. तुमची कूड पवित्रपणी आनी मनसुगेन सांबाळीशें तुम्ही हर एकल्यान ती दमावंक शिका जाय. धमोवंक शिका जाय म्हणटा देवाचें उतार. तांतूच 7वी ओळ वाच. देवान आमकां अनिस्कळपणान जिवंक आपोवंक ना बगार भाग्यवंतपणी जिवंक आपयल्या. पळया देवान आमकां अनिस्कळपणान जिवंक आमकां आपोवना म्हणटा देवाचें उतार मोगाचें. आमकां भाग्यवंतपणान जिवंक आमकां आपयल्यात म्हणटा देवाचें उतार. आतां पाटये तातूंत एफेजाक पाटये परतून एफेजियन चॅप्टर 1 verse 5 वाच. आमचे वयर ताका एफेजियन बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 5. आमचे वयर ताका आसलेल्या मोगा पसत ताणें आमकां जेजू क्रिस्त थंय आपणाची भुरगीं जायशीं पयलेंच नेमल्यान. पळया मोगाचें न्हू आपणाची भुरगीं जायशें ताणें आमकां पयलेंच नेमल्यांत. देखून आमच्या आवय बापायची भुरगीं म्हण आमी चिंताव न्ही. पूण संवसारांत ना आमी केदाळा संवसार स्थापन जावच्या आदींच ताणें आमकां पयलेंच आमकां नेमल्यांत. पयलेंच ताणें आमकां विंचल्यांत म्हणटा. जो आमी सांगता न्ही केदाळ आमी देवाची भुरगीं जाता. ताका स्विकार केल्ल्या वरवीं न्ही ताका स्विकार केल्ल्या वरवीं ताच्या नांवाचेर आमी विश्वास दवरलेल्या वरवीं देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें आमकां दिला म्हणटा. आमी वाचया जॉन चॅप्टर 1 verse 12. पळय असले आशिर्वादांनी आज आमकां देवान भरला मोगाचें न्हू. जुवांव अध्याय 1 ओळ 12. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. पळया देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें आमकां दिलें म्हणटा. देखून आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं देवाची. देवान आमकां रचला ताका मोग्याची जेजून आमकां पोसला आमी ताका मोगाची. आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं जेजूची आमी भुरगीं देवाची आमी भुरगीं देवाची. ताची भुरगीं म्हणटा आसतना ताच्या दायजाचे वारीसदार आमी वयगी न्ही. ताची भुरगीं म्हणटना आमचो डॅडी कोण सर्गेचो आमचो पप्पा कोण आमचो बापूय कोण सर्वेस्पोर देव ताच्या दायजाचे आमी कितें जावन आसा आमी वारीसदार जावन आसा. पळया रोमन्स चॅप्टर 8:17 कितें सांगता. रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 8 ओळ 17 कितें सांगता पळया. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताच्या दायजाची वारीसदारी वय. तितलेंच न्ही क्रिस्त सोवें देवाच्या दायजाचे सहवारीसदारी आमी. पळया मोगाचें न्हू तितलेंच न्ही क्रिस्त सोवें ताच्या दायजाची सहवारीसदारी जावन आसा मोगाचें न्हू. देखून सगळीं आशिर्वादां मोगाचें न्हू देवान ताच्या पुता मुखांतर आज आमचेर घाल्यान. देवाचें उतर सांगता ताच्या मुखार ताच्या पुता मुखांतर ताच्या सोवें ताच्या मरिफात ताचे तावन म्हणटा न्ही वयगी न्ही सगळें कोणा तावन आयलां. आमकां तारण लाभल्या कोणा मुखांतर सांगा न्ही व्हडल्यान जेजू व्हडल्यान नांव काडूंक. आमकां तारण लाभल्या कोणा मुखांतर आमकां सोडवण लाभल्या कोणा मुखांतर आमकां आमच्या आत्म्याची बाचावी लाभल्या आमकां कोणा मुखांतर आमकां सुडका मेळ्ळ्या कोणा मुखांतर आमकां जैत मेळ्ळ्या कोणा मुखांतर आमकां कोणाच्या रक्तान आज आमचे सोरू पातकां धुवन नितळ केल्यांत. कोणाच्या रक्तान आज हांव आनी तूं आमी नितीवंतपण जोडलां. कोणाच्या रक्तान आज हांव आनी तूं नितीवंत जाल्या.
कोणा मुखांतर बापा लागीं मागल्यार आमकां मेळटा. कोणा मरिफात आमी बापाक अर्गां दिजय. कोणा मुखांतर देवान आमकां ताची भुरगीं केल्यांत. कोणा मुखांतर देवान आपलो पवित्र आत्मो आमचेर घाला, आमचेर वतला. पळया मोगाचें सगळें ताच्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर मोगाचें देखून ताचेच उद्देशी आमी नितीवंत जोडपण जोडचे खातीर मोगाचें आज ताणें आमकां ताच्या परजेक नितीवंतपण जोडून दिला की ना. ताचें नितीवंतपण ताणें आमकां जोडून दिला मोगाचें. वर्तें मोल दिवन आज ताणें म्हाका आनी तुका विकतें घेतलां म्हणटा. पळया तें आमी वाचया मोगाचें. पळया देवाचें उतर कितें सांगता. 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 आमी वाचया. कुरिनकारांक बरयलें पयलें पत्र अध्याय 6 वळ 19 ते 20. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणात गी. तसो आत्मो तुमचे ते वस्ती करता न्हय. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. तुमी तुमचीच आस्त न्हय, वर्तें मोल दिवन तुमकां विकते घेतल्यात. पळया मोगाचें वर्तें मोल दिवन आमकां ताणें कितें केलां काय विकतें घेतलां मोगाचें. आमी देवा मुखार हांव आनी तूं देवा कोण जावन आसा मोलादीक युनीक आमी म्हणटा न्ही. मनशांक जावं पुरो तो कांटाळ असो तो ताका म्हूण देवा मुखार हांव आनी तूं आमी हरी एकले देवाक मोलादीक जावन आसा मोगाचें. देवान खंयच्या की मोलादीक म्हूण सांगूं ना. भांगार जावं दी, रुपें जावं दी, खंयच्या की सांगूं ना मोगाचें. आज म्हाका आनी तुका ताच्या सारक्याचे जावन रसयल्ल्या मनशाक मोगाचें आज देव आमकां सांगता हांव आनी तूं ताच्या दिश्टीन कितें जावन आसा मोलादीक म्हणटा देवाचें उतार. वर्तें मोल दिवन ताणें आमकां विकतें घेतलां आनी आमकां कितें दिलां ताचो पवित्र आत्मो ताणें आमकां दिला की ना. तसो पवित्र आत्मो आज ताणें आमचेर उदंड मापान वतला मोगाचें. धाराळ मापान ताणें आमचेर वतला की ना. वतला मोगाचें. हांवें सांगलें उडोर आमी आयकलां न्ही. सगळें आयलांच जेजू क्रिस्ता मुखांतर देखून आज आमी देवाक अर्गां दिवचें मोगाचें. आज हें जिवीत देवान आमकां दिल्ल्या खातीर देवाक आमी कितें करूंक आसा. आमचें जिवीत आशिर्वादांनी भरिल्ल्या खातीर, आमचें कुटुंब देवा आशिर्वादांनी भरिल्ल्या खातीर देवाक आमी सगळ्या विशयांत देवाक आमी अर्गां दिजय. आमची मोडकी खाली जाल्यार देवाक आमी अर्गां दिजय न्ही. आमचे कुंडले खाली जाल्यार देवाक आमी अर्गां दिजय मोगाचें. आनी सोम्याक समर्पण करून दिजे आमी. सोम्याक समर्पण केल्यार भरिल्ले खाली जाल्ले मोडकी भरता मोगाचें. पळया जेजून 5,000 लोकांक उंडे जेवण दिलें की ना. आतां ही 5,000 लोकांक उणें म्हळ्यार कितले जाय उंडे कितले जाय की नाका. खंय तावन हाडचें म्हूण पिलीप तें सांगता की ना. सांगता मोगाचें. आनी थंय कितें सांगता हांगा एका भुरग्या लागीं 5 उंडे आनी 2 मासल्यो आसात. 5 उंडे आनी 2 मासल्यो. 5 उंडे आनी 2 मासल्यो भुरग्याच्या हातान तितलेंच आसलें. पूण जेजूच्या हातान पडल्या उपरांत कितले जाले ते तितलेच उरले गे. 5,000 लोकांक मोगाचें. जेन्ना आमी दिता मोगाचें आमी कितें करता खाली जाल्लें आयदनां भरता आमी. एलिया विशयांत आमी आयकलां न्ही. त्या स्त्रिये विशयांत कितें जालें कांय ना. पिठाची मोडकी खाली जाल्ली आतां कांय ना. आतां एक हांव कितें करूंक येता आमकां एक बकरी करच्या खातीर हांव येता. कांय ना देखून आमी ती कथा उपरांत ती मरतेलें म्हूण एलिया प्रवादी सांगता. एलिया ताका सांगता हाडे देवान तुजेर आशिर्वाद घालचो आसा. तूं कितें जाय सांगलें तें कर आनी म्हाका एक बकरी अंडी. देव सांगता म्हणटा पळय तांकां कळूंक ना देखून पयलें म्हाका अंडी म्हणटा. अंडी ता मोगाचें उपरांत देवाचें उतार सांगता कितें जाता पावस येता पर्यंत मोडकी पिठाची मोडकी खाली जाली ना. तेलाची बरणी सुकली ना म्हणटा. जेन्ना आमी खाली जाता देवाक आमी दिल्ल्या वेळार मोगाचें देव आमच्या आशिर्वादांनी भरला मोगाचें. आमकां आशिर्वादांनी देवान आमकां भरला मोगाचें. देखून देवान आमकां आशिर्वादांनी भरला. देखून ती भरल्या आशिर्वादांनी जर आमी भरल्या तर मोगाचें आमी आशिर्वाद ती उगडोवचें नाका मोगाचें. आमच्याच गर्वाक लागून आमच्याच हांकाराक लागून आमी कितें उगडोवचें नाका. जें कितें आमकां मेळ्ळें म्हूण आमी देवातान पयसवेचें न्हय. तें आशिर्वाद आमी हेरांक दिवंक जाय. देवान दिवचे आशिर्वाद आमी हेरांक दिवच्या खातीर मोगाचें. आमकां मेळिल्ले आशिर्वाद आमी कोणाक दिवंक आसा हेरांक दिवंक आसा. आनी मोरा पर्यंत तेच आत्मीक आशिर्वादांनी आमी जियोंक खुशी वरया मोगाचें. तस्सो समी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन दिवण मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.